Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. आमी पळयता, गोंयांत कितलोच पावस पडटा ह्या दिसान, तरी आमी एक गजाल नोटीस करता, ती म्हणटा ती गिमान आमी पळयता की खंय ना खंय तरी उदक जें आसा तें कमी पडटा लोकांक. मिनिस्टर आसा डिपार्टमेंट ऑफ ड्रिंकींग वॉटराचे, सुभाष फळदेसाय हांच्यांनी एक पायलट प्रोजेक्ट करपाचो थरयला. आमी पळयता, गोंयांत कितलेचशे कडेन जे मायनींग पीट आसा, त्या मायनींग पिटांचेर जो ट्रिटमेंट प्लांट ते बसोवपाक सोदता. सद्या ते म्हणटा ट्रायल बेजिसाचेर हो जातलो. हय, आमी एक एक्सपेरिमेंटल बेजीस एक आयडेंटिफाय केल्लो आसा आनी प्रिलिमिनरी स्टडी केल्ली आसा की त्या पिटांतल्यान उदक कितलें येतलें, ताजें वॉल्यूम कितलें आसा, कॉन्टेंट कितलें आसा आनी खंय खंय तो विलेजीन पावपाक शकता आनी दिसाक कितलें उदक आमी ड्रॉ करपाक शकतात आनी ताजें पायपलायन डिस्ट्रिब्युशन सिस्टम कशी आसतली. सो त्या खातीर आमी एक अबंडन पीट आयडेंटिफाय केलो आनी तातूंतल्यान सॅम्पल्स घेतली आनी एक वेरियस लॅबोरेटरींतल्यान ताजी एनालिसीस केली. त्या उदकान भितर हेवी मेटल्स कितले आसा, म्हणजे बाकीची कॉन्टेमिनेशन कितलें आसा आनी ताका कितें लागतलें. सो रिजल्ट्स बरे आयले, which were better than the Selaulim water. Mineral फंडांतल्यान we are trying to execute this project, so this will be a model project. If it is successful, then we can replicate it elsewhere. जर आमी अशें वापरपाचें हें केलें जर जायत जाल्यार म्हाका दिसता की खूब मोठ्या प्रमाणान, म्हज्या अंदाजा प्रमाणे 50 एमएलडी, म्हणजे बारीक बारीक जे जे पिट्स आसात तांकां 2-3 एमएलडी घाले जर जाय जाल्यार अशे 10-12 प्लेसीस आमकां मेळटले.